186 पंचायतीच्या 1464 पंचायत प्रभागां खातीर मतदानाक सुरवात जाल्या आनी ह्या वेंचणुकेंत 5038 उमेदवारांचो फुडार थारतलो. भाजपाचे 2.0 सरकार गोंयांत आयल्या उपरांत ही पंचायतीची पयलीच वेंचणूक आसा. सकाळी 11 मेरेन 25% मतदान जाल्लें. कालांगूट पंचायतीचो प्रभाग क्रमांक 9 सोडलो जाल्यार हेर खंयच्याच प्रभागांत तसो व्हडलोसो बोवाळ वा गोंधळाचें वातावरण निर्माण जाल्लें जावंक नाशिल्लें. म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार पावस नाशिल्ल्यान लोकांनी सकाळ फुडेंच वचून मतदान करपाक पसंती दिली. पळयात पंचायत वेंचणुकेची ही कांय खिणचित्रां. तुवें पळोवपाक शकता आशव्या, चिंबेल, मांद्रेम, कारापूर, सरवण, रुमडामॉल आनी सांताक्रूज ही खिणी चित्रां. हितून कशा तरेन पंचायत वेंचणूक जाता आनी कशा तरेन कितल्या लोकांनी हाजिरी लायली हें तुमी पळोवपाक शकता. आयज सकाळच्यान खरें म्हटल्यार आयज सुटी दिल्ली तरी आसा आनी पावसानूय तशी आपली हाजिरी लावंक नाशिल्ल्यान लोकांनी बऱ्या प्रमाणान उपस्थिती लायली आनी गर्दी करून सकाळ फुडेच्यान मतदानाक सुरवात केली.